Engineer Cruz Silva. सगळ्यांक देव बरी सांग जावन येता आनी काळजांतान देव बरें कर म्हणटा कित्याक इतली गरमीक आनी ह्या दिसान जायतीं फंक्शनूय आसताय पिकनिकी आसताय ते सोडून आनी व्हडलें म्हणल्यार आयज चिंचोणकार काकोडा फुटबॉल फायनलूय खेळटाय ते सोडून सोगटे तुमी हांगा आयले म्हणून तुमकां काळजांतान देव बरें कर म्हणटा. आयज माचयेर आसलो आमचो आम आदमी पार्टीचो नॅशनल कन्व्हेनर श्री अरविंद केजरीवाल, दिल्लीचे एक्स चीफ मिनिस्टर आतिशी मॅडम, आमचे आम आदमी पार्टीचे लिडर्स प्रशांत नायक, वाल्मिकी, जर्सन, संदेश रॉकी आनी आमचो सदांच केन्नाय आपयलो जाल्यार फावंडेशन घालपाक इनॉग्रेशन करपाक केन्नाच ना म्हणना तो फादर विक्टर वेगस, गांवचे आमचे वेल्लेचे सरपंच विना, आंबेलेचो सरपंच एलेक्स, आमचे ब्रह्मपूरचे सरपंच अविता, पंच मेंबर्स आनी म्हज्या मोगाळ भावन भयण्यांदू. 2022 इलेक्शनाक जेन्ना आमी कॉन्टेस्ट करपाक बसलेले तेन्ना आमी मॅनिफेस्टो काडलो आनी जर्सनान सांगला ते भाशेन डोर टू डोर कोत्ता आसतना आमचो मॉडल एड्युकेशन आनी हेल्थाचेर सदांच सांगताले आनी आमी सांगलेले आमचे मॅनिफेस्टोकूय आमकां हेल्था वयर डेवलपमेंट जाय, जावं आमचे पोकलीवाड, जावं चिंचिणी, जावं सांजे दियारेल आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटर बेडेड करपाक जाय म्हणून. आनी हे तयारीन आनी हे विस्वासान लोकांनी म्हाका वोट मारलो आनी जिखयलो आनी ही स्वप्न घेवन हांव एसेंब्लीक गेल्लो आनी सदांच हे इश्यू हांवें एसेंब्ली हाडले आनी प्रपोजल पासून गायल्यो. आमी सांजे दियारेल ह्या गांवांत हे हेल्था वयर एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर घालपाक आमी हेल्थ डिपार्टमेंटा लायन मागलें. हेल्थ डिपार्टमेंट आमचो हेल्थ मिनिस्टरान रोखडेच डॉक्टरां धाडलो, स्टाफा धाडलें, इन्स्पेक्शन केलें आनी आमी एक शेड A13 म्हूण 20 वर्सां इंडस्ट्रियल शेडां बंद आसली ती आमी आयडेंटिफाय करून हेल्थ मिनिस्टराक सांगलें हे शेडीक आमकां एक वेलनस सेंटर नाजाल्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर दी म्हूण. हेल्थ डिपार्टमेंटान IDCक लेटर बरयली इन्स्पेक्शन करात आनी ताचें रेंट फिक्स करात म्हूण. IDCन काडून PWDक एक लेटर केली येयात आनी इन्स्पेक्शनाचेर तेजो रेंट फिक्स करात आनी सांगात म्हूण. PWDन रेंट फिक्स केलें फ्रॉम 23,000 पर मंथ. PWDन परती लेटर केली IDCक 18,000 डिपार्टमेंटाची फी दियात आनी हे आपले रेंटाचे फिक्स केला ते सर्टिफिकेट व्हराय म्हणून. MD कांय फोन मारलो हें आमचें केन्ना जातलें, नेक्स्ट मिटिंगे जातलें आनी तेन्ना ही लेटर येयली आमी तुका ट्राय कोत्ताय जे रेंट फिक्स केलां ते पासून आमकां वेव करपाक. सो थोडे दिसांनी बोर्ड मिटींग जाता आनी बोर्ड मिटींग आसतना आमकां एक लेटर येता हे बोर्ड मिटिंगान डिसिजन घेयलां तुमकां थिंगा ती शेड दिवची न्हू म्हूण. आतां शेड पडलो आहा पूण लोकां पासत सांजे दी आरेला पासत ही शेड तेमी इतलो प्रोसेस करून ती शेड बंद उडयली आनी सांजे दी आरेला हेल्था वयर आमी कितें करपाक जाय आसलें तें आमचें बंद पडलें. तेच भाशेन आमी आमची चिंचणी सांगलो जर्सनान सांगलां ते पयलीं आमी बेडेड हॉस्पिटल लुगार सरलो, लुगार मेळोना. थोडीशी आमची हेल्थ सेंटरां धाकटो आहा तो हे धाकटे हेल्थ सेंटर आमी कितें करपाक जाता ते आमी दोतोरां बरें वचोन डिस्कशन केलें. बेजीक थिंगा दोतोरांनी जी स्पेस आहा थिंगा धाकट्याशे स्ट्रक्चरांक सेटबॅकां पासून थोड्योशे शेड घालून जायते युनीट तांणी चालू केले कित्याक हिंगा जायते विलेजीस लागताल्यो आंबेलीसावन कार्मनासून काबुलस ते पासून चिंचिणी हेल्थ सेंटरां पडटा. थोडीशी फाटल्यान स्पेस आहली थिंगा टायल्स घालपाक कितें बरी क्लीन करपाक टायल्स घातल्यो. टायल्स घालता म्हणटरीच एक इश्यू जालो मागीर थिंगा फार्मासी आहा. फार्मासी धाकटीशी 3 meters by 2 meters आसतली. गरम जाता, वखदांक प्रॉब्लम जाता. सो डॉक्टरान रिक्वेस्ट आमकां एक खंय जाल्यार एक AC मेळपाक ट्राय कर. जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें
आनी चोवपाक गेल्यार सोगटे युनीट दोतोर आनी स्टाफूय थिंगा धाकटे धाकटे रुमा आहाय सामके गरम जाता आनी तेच भाशेन आमचे पेशंट हिंग येताय ते तांकांय गरम जाता. जेन्ना आमकां MLA फंड मेळ्ळो हांवें दोतोराक सांगलें आमी आख्खी AC करया म्हणून. आनीक आमी आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान बरयली प्रपोजल दिलो आनी आमकां हेल्थ डिपार्टमेंटान एक्सेप्ट केलो तूं हें घाल म्हणून. सो त्या प्रपोजलाक थोडीशी कास्तीक पडटा थोडेशें इम्प्रुवमेंट करपाक ते आमी टोटल AC केली आनी ती आख्खे गोंयची म्हणल्यार फर्स्ट प्रायमरी हेल्थ सेंटर टोटली AC करून दिली. आमकां जायते जाण आमच्या घराला येताले चिंचोणकार आमकां रातचो दोतोर जाय म्हणून. जायते जाण आमचे सिनियर भाव हिंगाच बसोनूय आहाय ते येताले आमकां रातचो दोतोर जाय म्हणून. हांवें सांगलां ताका हांवें एक एमर्जन्सी केअर सेंटर घालपाक प्रपोजल घातलो आनी तो आमचो प्रोसेसांक आहा म्हणून. आतां एमर्जन्सी केअर सेंटर सेम प्रोसेस येयलें इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळ्यो प्रपोजल फायल मुखार गेली. मुखार आमकां तुमकां दितात एसेंब्ली तुमी काडलें चोयलो आसतलें एवरी टायम हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा 1 म्हयन्यान दित न्हू तुमकां दिवपाकूच जाय. ताणें चोयलो म्हणटा थिंग हेल्थ धाकटेशें आसा तुमकां दिवपाकूच जाय. हें सगळें कोत्ता कोत्ता फायनान्स डिपार्टमेंटान एक रिमार्क मारलो तें बांदतो कोण तें फायनान्स कोतो कोण बांदपाक ताका हांवें लेटर दिली डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर दिली बांदपाचें काम हांव कोत्ता बांदपाचें म्हज्या पयशान बांदून दिता तूं म्हाका फकत दोतोर दी म्हूण रातचो रावपाक इतलेंच सांगलेलें. मेशिनऱ्यान दोतोर दी तें तूं चोय बांदपाचें हांव पयशे मोडटा लेटर दिली तुका जाय जाल्यार हांवें लेटर पासून हांवें कोणाक जाय जाल्यार चॅकूय करपाक जाता इतल्यो लेटर केल्या त्यो हिंगा हाय तेंय हांवें लेटर दिवन बांदता हांव म्हण सांगून पासून तांणी लास्टाक एक लेटर धाडली तुमचे सावथ डिस्ट्रिक्ट बोगले आहा नावेली हेल्थ सेंटर बोगले आहा थिंगा एमर्जन्सी केअर सेंटर येना. मोगाळ भाव भयणानो सांग म्हाका जरी तर गव्हर्मेंट आमी प्रपोजल पयलीं दिता म्हणटा मागीर दिना जाल्यार आमी कितें करपाचें. आमी लोकांकूय प्रॉमीस केल्ली आहा आमी हेल्थ सर्वीस तुमकां बरी करतले म्हणून. वेळ्ळे पासून आमचे क्लिनीक हे आहा थिंगा प्रायमरी धाकटें आमचें सेंटर आहा थिंगा पास परमनंट कायदा स्टाफ मेळटा तो पासून दिलो ना. सो हें सोगटें चिंतून तुमी म्हाका सांग आमी कितें करपाचें रावपाचें तशें वो दुसरे भाशेन पयलींचे MLAन केलें ते भाशेन आमी तुमी वेंचून काडले ते पार्टी सोडून हांवें BJP जॉयन जावपाचें अशें करून पयलीं MLA गेले डिवेलॉपमेंट करपाक जाय म्हूण पूण तें डिवेलॉपमेंट जावं ना. सो हांवें चिंतलें कितें आतां कितें करतलें तरी सर्वीस दितले जाल्यार आमी पयलें आमचे घरा लागीं एक आय क्लिनीक ओपन केलें. थिंगसर जायतो पेशंट थिंगा येतात जायतीं ऑपरेशनां आमी थिंगा केल्लीं आहात फ्री केल्लीं आहात. आयज पासून थिंगा एवरी वेनसडे दोतोर येवन थिंगा ट्रिटमेंट दिता. तेजे भायर सांजे दियारेल थिंगाय आमी क्लिनीक ओपन केलें आय क्लिनीक. मागीर हांवें रिक्वेस्ट केलें आमकां दोतोर जाय दोतोर मेळपाकूय डिफिकल्ट जाता आख्खो दीस सकाळीं 9 ते सांजचे 6 आमकां दोतोर जाय म्हणून हांवें पार्टी आमच्या कन्वेराक आनी आमचे गोवा इंचार्ज आतिशी मॅडमाक सांगलें आमकां दोतोर घालपाक जाय. सो आमकां पार्टीन फुल्ली फायनान्स दोतोर प्लस मेडिसीन फ्री दिवपाक आमची पार्टी एग्री जाली आनी पार्टीच्या नांवान आमी सांजे दियारेल आनी आमी आमच्या वेळ्ळे गांवांत दिसाचें आमी पॉली क्लिनीक उगत केलें. तेज भाशेन डिमांड आहा आमच्या रातचो दोतोर जाय. सो रातचो दोतोरूय मेळपाक डिफिकल्ट जातालो. सो तेंय दोतोर सोदून तोय प्रपोजल घालून आयज आमकां रातचे सर्वीस मेळपाक आमी आज पॉली क्लिनीक उगत केला. मोगाळ भाव भयणानो जायते फावट आमची ऑफिसान बसोन आसता जायते जाणटी माय आनी पाय आमचे बरें येताय आनी सांगताय 2 म्हयन्याचें 3 म्हयन्याचें पेन्शन येयलें ना. गव्हर्मेंटान आमगे बँकान पयशे धाडनाय. आमचे एटलिस्ट 2000-2500 मेळ जाल्यार आमच्यान एटलिस्ट आमचें वखदांचें तरी आमचें काम जाता म्हूण पूण आमकां हे टायमार पयशे मेळनाय. हें चिंतून आमचे जायतो गरीब लोक एस्टेट आहा गरीब लोक केन्ना गरजेक पडटा वखदां लागोन तांकां लागोन ही आतां आमी ही फेसिलिटी सगळी ओपन केल्ली आहा कित्याक दोतोर फ्री दवरलो आहा मेडिसीन दवरली हांवें. सो मोगाळ भावान भयणानो हें जें आमी केलां आतां जॅक्सनान सांगलें ते भाशेन ऑपोजिशन आयलां तें उगत कोनाकाय म्हणून परमिशन दिनाका म्हणून कोण तुमचोच भाव कोण तो मॅल्कम पेरेरा
आयज नांव काडना तुका मोगाळ बाल वेनस हो मेलकम पेरेरा म्हणजे पयलो उलयला केन्नाय ताणें म्हाज्या सांगलो ना आमकां हेल्था वरवीं डेवलपमेंट कर ग्रावंडा वरवीं डेवलपमेंट कर म्हूण पूण ताणें म्हज्या लायन मागला फकत आमच्या गांवांत चिंचोणच्या गांवांत धिऱ्यो घालपाक परमिशन दी म्हूण हे हांवें ताका ओपोज केल्लें हांवें पी सांगलें आमच्या गांवांत आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी धिऱ्यो जावचे ना आयज ते तूं आमचें काम करता तें ओपोज करता आयज ते ग्रावंडूय ओपोज कोत्ताय क्लिनिकूय ओपोज कोत्ताय आनी आमचें डेवलपमेंट जाता आमचें फाटल्यान सो तुमी म्हाका सांगा आमी कितें दिवपा धिऱ्यो दिवपाच्यो काय ह्यो बेजीक एक्टिविटी हे दिवपाचें काम तुमकां कितें जाय हें आसलें डेवलपमेंट नाका सो फाटलीं 4 वर्सां आमी जेन्ना गव्हर्मेंटाक आमी इलेक्ट जाल्ले जायते त्रास पडले जावं आमचे पयलींचे डिफिडेड कॅन्डिडेटांनी पासून आमचे जायते प्रोजेक्ट आडावपाक ट्राय केले तांकांय नाका आसले आमची हिंगा काम जाल्लें न्ही पूण तरी आसतना ह्या गव्हर्मेंटा लागीं गोडे गोडे रिक्वेस्ट करून आमची जायतीं कामां जालें आमची कॉन्स्टिट्युन्सी हांव सांगता तुमकां आमची कॉन्स्टिट्युन्सी 15 वर्सां फाटीं आहा नाल्यार चोय तुमी 15 वर्स पयलीं तुमची पंचायत जावपाची जाल्या 15 वर्स पयलीं पायपलायन सगळी चेंज जावपा जाल्या 15 वर्स पयलीं केबल अंडरग्रावंड जावपाचें जालां जालें ना हेल्थ सर्वीस इम्प्रूव जाला कांयच जालें ना आयज हे 15 वर्स पयलीं जावपाची कामां आयज आमी कोत्ताय आयज तुमचे हेल्था वाटेन जावं तुमचे पंचायता वाडी ती जावपाची आहा तेजी आतां टेंडर स्टेजीचेर आहा तुमचे हेल्थ जावं आयज तुमी सांगात चोयल जाल्यार ही आमची तोड्या बांदले का आमचो कितलीं वर्सां WRD मिनिस्टर आहलो जालो ना आयज तें काम स्टार्ट जालां 3.5-4 करोडांचें काम चालू जालें तुमच्याच गांवांत बायडा वसाय 20-25 वर्सां पयलीं टांकी बांदलेले गांवां उदक येना पूण टांकी आहा 400 मिटर क्युबिक टांकी आहा पूण 20 वर्सांनी टांकीक उदक येयलें ना नाल्यार पंप चलना फाटीं आमी येवन आमी ती चालू केल्ली आनी उदक थिंगा प्रॉब्लम सॉल्व जालो आयज आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सी आमची पायपलायन 20-30 वर्सां जालीं ती पासून चेंज जावं न्ही ती आयज आमची फेज वायज आमी चालू केल्ली खूंय सांजे देर फाटीं टेंडरां काम जाल्लीं आहा आयज तुमी जाणा आसतलें जायते फाटीं लायटीचो इश्यू जालो जायते जाण लायट ना म्हण त्रासूय जाले गँग पासून आमची घरां राती एका पासून येवन थिंगा बोवाळ मारले आहा पूण आमी ही पयलीं जावपाचीं आसलीं ती काम जालें ना अंडरग्रावंड जालें ना ताका लागून ही कामां ही आमची 51 क्रोर्साची ऑलमोस्ट त्या टेंडराकूय अंडरग्रावंड करपाची ती घोडे ह्या दिसांनी पास जातली सो हांव मागतां जी वस्तू पयलीं जालें ना आमी ट्राय करताय आनी तुमकां बरी फेसिलिटी दिवपाक जी वस्तू पयलीं जावं नाय त्यो आयज करया आयज तुमकां सपोर्ट जाय आयज हेज्या पयलोय तुमी ती जाणां म्हाका सदां सपोर्ट केल्लो आहा हेजे मुखारय तुमकां सपोर्ट जाय सो हांव मागतां तुमच्या लागीं सोगटे क्लिनिकांक रातचे हिंगा फकत क्लिनिकां हॉस्पिटलां वयताय पियोन वयताय तेच न्हू फकत पियोन वयताय तेच रातचे क्लिनीक यूज कोन्नाय आनीक आमकां जाय आसलें आमकां फ्री सर्वीस दिवपाक गव्हर्मेंट सर्वीस दिवपाक जे मेरेन हिंगा गव्हर्मेंट सर्वीस रातची जायना ते परेन आमचें क्लिनीक ओपन आसतलें कित्याक आनीक प्रायवेट आहाय प्रायवेटांक पयशे पडटाय सो आमची हिंगा बेजीक कोण गरज आहा कोणूय जावन दितो येवचो आनी तेजी सर्वीस घेवची म्हूण मागता आनीक एक फावट तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच म्हज्या पार्टीचे प्रेसिडेंट कन्व्हेयर आनी पार्टीच्या मेंबरान ताणें म्हाका सदांच सपोर्ट केला हेजे मुखारय सपोर्ट करतली आनी आम आदमी पार्टी जी हांगा मुवमेंट चलता आमचो सोगटे कॉन्स्टिट्युन्सीक मुवमेंट चलता आतां मुखारय 2027 इलेक्शनाय आमी ती इलेक्शनाय सिरियस घेतली थँक्यू देव बरें करूं.